गितांतलें गीत माथालो आनी प्रस्तावना चॅप्टर 1 सोलोमनाचें गितांतलें गीत ओकोल आपल्या तोंडाच्या उम्यांनी ताका म्हजो उमो घेवन दी कित्याक तुजो प्रेम भोग सोऱ्याहून ओदीक गोड तुज्या pormollacho दोम मजूर ओडटोल्या तेला सारकें नांव तुजें ह्याच पासत चेडवां तुज्या मोगांत पडटात. पयली कविता तुज्या फाटल्यान म्हाका व्हर धांवून वचूया राजान आपल्या कुडांनी म्हाका भितर काडली तुज्या सांगाता आमी मुरगोडटोल्यांव आनी आनंद बरीत जातोल्यांव सोऱ्याहून ओदीक तुजो मोग आमी वाखाणटोल्यांव तुजो मग-korop म्हणल्यार कितलें बरें. मोगयां मोदें गजाल ओकोल जेरुजल्याच्या धुवानो हांव कालशी पूण तरी सुंदर केदाराच्या तोंबू सारकी सालमाहाच्या माटवां भाशेन म्हज्या कालसार रंगाचेर लक्ष घालूं नाका सुर्याच्या वोतान हांव करपोल्यां म्हजे आवयचे पूत म्हजेर चाळवल्यात दाखांचे मोळे राखूंक तांणी म्हाका लायलें म्हज्याच मोळ्याची राखण हांवें केली ना. सांग रे तर तूं मोगा तुजो हिंड चोरूंक खंय वतलोय दोनपारां तूं खंय म्हूण विसव घेतलोय अशें तुज्या सांगात्यांच्या हिंडां सोशी एक परदेशी कशी तुका सोदूंक म्हाका पडचें ना. गायोन पोंगड अस्तऱ्यां भितर भोव सुंदर जर तूं हे नकलोय जाल्यार हिंडांच्या पावलांनी चलून वच आनी तुज्या बोकुडल्यांक मेंढरां राखण्यांच्या तोंबू कुशीक चोरय. न्हवरो म्हज्या मोगा फारावचे गाडये घोडयेक हांव तुका सर कोत्तां कानांतलीं घालतोच कितले सोबीत दिसतात तुजे पोळे गोलसोरी घालून कितलो सोबीत तुजो गलो भांगाराचीं कानांतलीं आनी रुप्याच्या पिड्डुकांचो हार आमी तुका कोत्तोल्यांव. दोगांय मोदें गजाल राजा आपल्या कुडांत विसव घेता आसतना म्हजी जोतां मानसी आपलो परमोळ शिंपडायता म्हजो मोगी गोंदरोसाचें एक आयदण तें म्हज्या ओड्ड्यार म्हज्या थाना मोदें विसव घेता म्हजो मोग जेडीच्या दाका मोळ्यांत फुलोल्या हेन्ना फुलांचो घोंस म्हजी मोगीन कितली म्हूण सुंदर गो तूं कितली सोबीत मुगो तूं पारव्यां भाशेन तुजे दोळे कितलो सोबीत मरे तूं म्हज्या काळजाच्या गोंड्या कितलो म्हूण तूं म्हाका संदोस दिताय आमचो पळोवंक पावच्या रंगाची जमीन आमच्या घराच्यो पाट्यो देवदाराच्यो आमच्या घराची मुस्तायकी सुरू झाडाची. देवाचें उतर